नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंय राज्य मुळाव्या साधन सुविधा उदरगत महामंडळ GSIDCन आयोजीत केल्लें गोंय वास्तुकला आनी शाश्वततायेचेर राष्ट्रीय परिशदेच्या उक्तावण सुवाळ्यांत मार्गदर्शन केलें. नवी दिल्लींतूय शाश्वत उदरगत आनी गोंयची वास्तुशिल्पकला हे विशयाचेर केंद्रीय पर्यटन आनी संस्कृती मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांचे हस्तुकीं परिशदेचें उक्तावण जालें. दायज संवर्धन आनी आधुनीक तंत्रगिन्यान आनी हवामानाक लवचीक मुळाव्या साधनसुविधांचो मेळ घालून शाश्वत वास्तुकले खातीर भारताची जिवी प्रयोगशाळा जावपाचो गोंयचो हेत आसा अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या विकास बी विरासत बी दृश्टिकोना खाला उदरगतींतल्यान सांस्कृतीक दायज घटमूट करपाक जाय अशें तांणी सांगलें. पर्यावरण आनी दायजाची जतनाय करतनाच शाश्वत उदरगत करपात गोंय हें देशांत आदर्श राज्य थारतलें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. विकास भी और विरासत भी. The development alongside the heritage, it is not just a slogan, it is India's developmental philosophy. Earlier, developmental often meant replacing the old with new. Today, India believes that the development must strengthen the heritage instead of erase it. Let us build the modern infrastructure, but never at the cost of our identity. Let us embark the latest technology, but never lose the sight of our traditions that have shaped our civilization. भौगोलिक माहिती प्रणाली म्हळ्यार GIS आधारीत नकाशे, डिजिटल दस्तावेजीकरण आनी किल्ले आनी दायज गांवांचे शास्त्रीय पुनर्स्थापना वरवीं राज्य सरकार व्यापक दायज संवर्धन धोरण चालीक लायता अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. हे फुडें गोंयांतल्यो सगळ्या नव्या सरकारी इमारतींनी आधुनीक सुविधा आसतल्योच हे भायर तातूंत गोंयच्या वास्तुशिल्पकलेचो लेगीत आस्पाव आसतलो. सगळ्या इमारतींनी AI, सौर उर्जा तशेंच उदक सांठोवपाची सुविधा आसतली. हरीत आनी पर्यावरण पूरक वास्तुकले खातीर गोंय ही प्रयोगशाळा आसा. गोंयची वास्तुकला ही फक्त दायज न्हय तर पर्यावरणा खातीर लेगीत पूरक आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्लींत केंद्रीय रान आनी पर्यावरण खात्याचे मंत्री भुपेंद्र यादव हांची भेट घेतली. रेंव उपसुपाच्या प्रस्नाचेर चर्चा जाल्ल्याची म्हायती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. भलायकी संचालनालयांत मुखेल वैजकी अधिकारी आशिल्ल्यो डॉ. मेधा साळकार ह्यो भलायकी खात्याच्यो नव्यो संचालक आसतल्यो. डॉ. रुपा नायक ह्यो निवृत्त जाल्ल्यान आयज 1 ऑगस्ट सावन भलायकी खात्याच्या संचालक पदाचो ताबो डॉ. मेधा साळकार हांचे कडेन आसतलो. हे विशींचो आदेश सरकारान जारी केला. डॉ. मेधा साळकार ह्यो भलायकी खात्यांत 1992 वर्सा वैजकी अधिकारी म्हूण सेवेत दाखल जाल्यो. दिवचले वैजकी अधिकारी आसतना डायलिसीस फाटें सुरू करपाक तांणी मोलादीक योगदान दिलें. राज्यांत 26 सुवातांचेर बसयल्ल्या AI कॅमेऱ्या वरवीं येरादारी नेम मोडप्यांक आयज 1 ऑगस्ट सावन तालाव जारी जावपाक सुरवात जातली अशी म्हायती येरादारी खात्याचे संचालक अरविंद खुटकार हांणी दिली. AI कॅमेरे बसयल्ले तेन्ना दिसाक 40 ते 50 हजार चालकां कडल्यान नेमाचें उल्लंघन जातालें. नेम उल्लंघनाचो आंकडो देंवून दिसाक तो आतां 1000चेर पावला. तशेंच गाडयांचो विमो तशेंच प्रदूशण प्रमाणपत्र घेवपाचें प्रमाण वाडलां. AI कॅमेरे आनी येरादारी नेमाक पालो दिवपा विशीं बऱ्यापैकी जागृताय जाल्या. हाका लागून 1 ऑगस्ट सावन AI कॅमेऱ्या वरवीं तालाव जारी जावपाक सुरवात जातली अशें संचालक अरविंद खुटकार हांणी सांगलें. केंद्रीय सरकारान 2 मुखेल केंद्रीय उपक्रमां खाला गोंया खातीर वट्ट 254 कोटी रुपया परस चड नुस्तेमारी प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या अशी म्हायती केंद्रीय नुस्तेमारी, पशुपालन आनी दुग्ध मंत्री राजीव रंजन सिंग उर्फ ललन सिंग हांणी राज्यसभेक दिली. ह्या प्रकल्पांचो फायदो राज्यांतल्या 463 लावार्थ्यांक जाला. तातूंत नुस्तेकार, नुस्तेमारी सहकारी संस्था आनी आपमजत गटांचो आस्पाव आसा अशें तांणी सांगलें. गोंय वेधशाळेन फुडले 2 दिसांत कांय वाठारांनी घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें कळीत केलां. तशेंच 5 ऑगस्ट मेरेन राज्यांतल्या चडशा वाठारांनी मध्यम स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. वारे वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवतले. हवामान विभागान नागरिकांक सतर्क रावपाचें आवाहन केलां. गोंयांत बुद्धीबळाक उर्बा दिवपा खातीर खेळां संचालनालया कडल्यान जी मदत जाय ती मेळटली अशें आश्वासन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिलें.
कामपाल पणजींतल्या मनोहर पर्रीकार खेळा संकुलांत गोंय बुद्धीबळ संघटनेचे अकादमीच्या उक्तावण सुवाळ्यांत ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 7:20 नमस्कार.